Use the project. So he was using the word green barrier. So I would say it's not a wind barrier. It is more of a dust barrier. So what we are trying to do, see, we already take measures because we know that we are handling a coal cargo and we are running a coal terminal. So we take already a lot of measures are already been taken. We have a completely mechanized system through conveyor belt. So there is not much of manual handling which we are doing. We already have dust suppression. We have now recently installed a automated dust suppression system. We also use nanochemicals which we spray on the cargo heap so that the dust can be arrested. In addition to this, we have a natural height of almost 40 meters between our jetty to this level where people stay. But we thought that it is all the more prudent on us that we should again go for a dust barrier so that we can create further interface so that the people who are staying in the vicinity don't get exposed to the coal dust. So that is the whole rationale behind this. So we took his opinion, and he also thought it was a very novel idea that it will be definitely contributing to protect the people from any dust, any fugitive dust which may otherwise escape. Because normally, as I said, we take all possible measures, but as I said, the word fugitive, which means that any dust which escapes the system definitely will have a barrier which will be restricted, and it will never get to reach the population. I think sir had already just briefed about it. So dome is it's a big ticket cost for us. So JSW has built a dome at the cost of some 200 crores. But for us, we have two plots. So if I have to build a dome, it will be nothing less than 400 crores. So definitely it has gone for approval, but it may take some time. So this more or less is a stopgap. But dome, I am not able to commit now because, as I said, it's a big ticket cost, and we have already exhausted 15 years of our concession. But so that presently the population doesn't get even remotely impacted because of the coal dust, we are taking all possible measures so that none of the coal particles reaches the population. टेन्शन हांव करून घेता तें पळय बेजिकली आमच्या मुर्मा गोवान कितलीशीं वर्सां जालीं हो कोलाक लागून डस्ट पोल्युशन जी आमची दोन कंपनी आसा हांगा, एक अडानी आनी एक JSW, आनी ह्या खंय तरी पोल्युशन जाता हे आमी मान्य करता, आनी हेज्या लागून खुबदां हांवें आवाज उठयलेलो आसा. आख्ख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीनी उठयलेलो आसा, तसोच हांवें एसेंब्लीनी हो आवाज उठयलेलो आसा. आनी हे 3 वर्सां जो म्हाजो टर्म कंप्लीट जाला, ह्या 3 वर्सां भितर म्हाजो जर मेन मुद्दो आसलेलो जाल्यार हे डस्ट पोल्युशन कशें कंट्रोल करतले. म्हाज्या मॅनिफेस्टोन सुद्दां हांवें घातलेलो कितें आमी जिखल्या उपरांत हो डस्ट पोल्युशन हांव कंट्रोल करतलो म्हणून. आनी तेज्या लागून जो पोट तिडकीन हांव काम करता डस्ट पोल्युशन कंट्रोल करपा लागून तो हांव जाणा. आयज पर्यंत खंयच्याच आमदारान या मंत्र्यान केन्नाच कोणें हो इनिशिएटीव घेवन आसलो, बट आयज खंय तरी हांव फुडें सरोन हो खंय तरी हांव म्हणना कित्याक हांव फूल सक्सेसफूल जातलो डस्ट कंट्रोल करपाक, पोल्युशन कंट्रोल करपाक लागून. खंय तरी म्हाजो प्रयत्न आसा आनी हे प्रयत्न हांवें सक्सेसफूल करून दाखयलेले आसा. जशें सगळ्यांक मेन म्हणटा तो जेन्ना हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मिटींग घेतली आनी त्या बरोबर आमचे JSWच्या लोकांची मिटींग घेतली, तेज्या उपरांत अडानीच्या लोकां वांगडा मिटींग घेतली आनी तांकां हांवें सांगलें खंय तरी हे पोल्युशन कंट्रोल करपा लागून तुमकां इनिशिएटीव घेवचो पडटलो. आनी तेज्या लागून तो डोम बांदचो प्रोपोजल घेतलो आनी 300 कोटी मोडून JSW तो डोम बांदलेलो आसा. डोम बांदल्या उपरांत हांव अशें म्हणना की टोटल कंट्रोल जातलो, बट खंय तरी एक 50% तरी कंट्रोल करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा. हांव जाणा लोकांक आयज त्रास जाता कोल पोल्युशन, बट हे म्हाज्या टर्मानसून न्हू, हे पयलींसून चालू आसा. गेली 30 वर्सां जालो कोल हँडलिंग हांगा जाता, बट हेजेर प्रिकॉशन सुद्दां घेवपाक लागून केन्नाच कोणेन फुडाकार घेवन नासलो. बट आयज हांवें घेतलेलो आसा, डोम येयलेलो आसा. जे ट्रक्स कोलाचे ट्रक्स बाकीचे जे ट्रान्सपोर्ट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीसून जाताले हांगा जेटीरसून, बोगद्या वयरसून, सड्या वयरसून, हांगासून ते सद्या आमी बंद केल्लेले आसा. जे आतां डायरेक्ट फ्लायओवरासून आउट एंड आउट वर्ना पुलिसून वयता. एक ट्रक गोंयच्याचो आमच्या रस्त्यार येयना. सो हे एक सेकंड प्रिकॉशन घेतलेले आसा डस्ट पोल्युशन कंट्रोल करपाक लागून. आनी तिसरे जे घेतलेले आसा ते आयज आमच्या बरोबर अडानीचो चीफ आसा हांगा संदीप रॉय, तेजे बाकीचे सगळे वांगडी आसा. तांकां रिक्वेस्ट केल्लो आसा इन फ्युचर तेंच्यांनी आमकां सांगलेलो आसा थंय डोम घालतले म्हणून. बट सद्या प्रपोजल असो आमी हे केल्लो आसा की सद्या कितें तरी प्रिकॉशन घेवचें, कित्याक जे आमचे सड्या बस स्टँड टू एल्मोन पर्यंत सद्या प्रिकॉशन अशें घेवपाक लायलेलें आसा कित्याक फूल विंडस्क्रीन येतली आख्खी आनी 5 मिटराची विंडस्क्रीन आसतली. 5 मिटराच्या हायटीचेर जे डस्ट वयर येता ते खंय तरी कंट्रोल करपाक हांव प्रयत्न करता. हे म्हाजे एक्सपेरिमेंट, हे हांव ट्राय करता पोल्युशन कसो तरी कंट्रोल करपाक लागून.
कित्याक जे उतार हांवें लोकांक दिल्लेले इवन एसेंब्लीन म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान उतार दिल्लेले आमी मुर्मुगांव पोर्टान अडानी जावं या JSW जावं 1 टन सुद्दां आमी आनी वाडोवपा ना जो तांकां कॅपिंग दिल्लो आसा लिमीट दिल्लो आसा त्याच लिमिटेचेर दवरतले म्हणून आयज पर्यंत वाडूना हांव चॅलेंज करता कोणेनूय जर सांगलो जाल्यार बाबा आमी वाडयला म्हणून म्हाज्या टर्मा भितर जाल्यार हांव रेडी आसा ताका आन्सर करपाक लागून बट 1 टन सुद्दां आमी वाडयलेलो ना तितलोच दवरलेलो आसा आनी म्हाजो प्रयत्न आसा आतां अडानी बरोबर हे विंड स्क्रीन घालून आतां फर्स्ट फेजीन ते आमचे हांगा करतले स्टॉपा कडसून रायटीचेर म्हणजे फर्स्ट फेजीन ते स्टार्ट करता आमचे बस स्टॉपा कडसून 250 मिटर फर्स्ट फेजीन घेतले आनी बाकीचो आसा तो सेकंड फेजीन घेतले सो आमकां कितें तो वयर येता तो खंय तरी स्टॉप जावचो तेज्या लागून हो हांवें प्रयत्न केलेलो आसा कोलाचो प्रश्न हो आतांचो न्हू खूब वर्सां पासून ह्यो कोलाचो प्रश्न आमी सोंसतात आणि घराघरांनी तो काळो कचरो वचा आसलो प्रत्येकाच्या घरांनी पण आयज हो डोम घातल्या उपरांत कितलीशीच रिलीफ मेळ्ळेली आसा प्रत्येकाने चॅक करपाचें आपापल्या गोष्टी की आपापल्या घरा कडेन पयलींच्या जे पर्संटान काळो डस्ट हे आसलो तो आतां खूब कमी जाल्लो डोम आणि त्याच्या उपरांत हो आतां नेक्स्ट स्टेप घेतलेलो सरान तो खरोच एप्रिशिएटेबल आसा कारण हेका लागून कितलेशेच पोल्युशन आमचे कमी जातले आणि हेल्थाक आमच्या किंवा फॅमिलीक हेचो खूब हेल्प जातलो हांव खरोखर धन्यवाद दिता आमचे MLA श्री संदीप हनुमंतराव हांणी हो इनिशिएटीव घेतला आमचे मुरगांव भागात जे कोल्ड डस्ट पोल्युशन जाता अशें आमी मान्य करतात पण जाता तितले ते प्रिवेंट करपाक ताजो म्हणजे तो सायड इफेक्ट म्हणजे कितें ताजो जो वायट इफेक्ट जो जाता तो कंट्रोल करपाक आज एक बरोसो एक इनिशिएटीव आमचे आमदार श्री शंकरभाई आमोणकरान घेतलेलो आसा अदानी आनी तेंच्यांनी मेळोन एक हांगा एक विंड स्क्रीन लावपाची अशी एक योजना केल्ली आसा इट्स अ व्हेरी गूड इनिशिएटीव आनी म्हाका असं अशी एक पहल केल्ली आसा की हे फुडें मुरगांवकारांक जो जशें अदानीच्या हांच्यांनी सांगलें की तो फ्युजिटीव तो जो पोल्युशन भायर सरता ते ट्राय करतात आतां तितलें पोल्युशन कंट्रोल करपाक पूण तो जर भायर सरता तो ह्या विंड स्क्रीनीन म्हाका दिसता खुबशे प्रतिशत कमी जातलो आनी म्हाका दिसता मुरगांवकारांक जो पोल्युशनाचो जो प्रॉब्लम किंवा हेल्थ हॅजर्ड्स जाता ते म्हाका दिसता खूब प्रमाणात कमी जातले अशें म्हाका दिसता हांव बाईक टँक्स म्हणटा हो डिफरंट इनिशिएटिव्स थोड्यांनी चिंतलेले डोम तर ऑलरेडी तुमी सांगल्या फॉर्च्यून ते घेतले केन्ना डोम बांदतात डोम तर भायर करूनच येतलो बट बिफोर दॅट कितें तर डिफरंट इनिशिएटीव तेणें ट्राय केलो विंडशील्ड आनी कोणा चिंतूकूच नासतले अशें कोण चिंतलो म्हणून सो इट इज डिफरंट लास्ट टायम जेन्ना लास्ट 2 म्हयन्या खातीर वास हे जालो इमिजिएटली आमी मिटींग घेतली सो वी वर विटनस इवन संदीप रॉय वॉज देयर एंड थँक्स संदीप रॉय फॉर गिविंग अस सम इन्फॉर्मेशन हाऊ इट इज प्रोसेस इज गोईंग ऑन की जे कोला खातीर जे प्रिपरेशन जाता ते खूब बरें आनी आमी कितले वर्सां जाल्यार आमी सोंसताले कोला खातीर आयज तो डोम बीन घालून सरान आमची खूब बऱ्याचे बरी कामां केल्या जशें ते ट्रक ब्रक ते हांगासून आमच्या लोकल रोडा वयल्यान वताले ते पसून ते बंद जाला आनी मेन आतां तेंच्यांनी जो पोर्टाचो कनेक्टेड रोड केला तो बरें केला आनी सर हेच्या फुडें आमचे बरें काम करतलो आनी त्या सरा कडेन म्हणटा हे अशें कामां करीत राव म्हणटा जे पावण्यार आनी एक पावल संकल्पा बामणकर हांणी मारिल्लें आसा आनी ते म्हळ्यार तो कोल जो आसा तो कोळसो जो आसा तो कोळशाचो त्रास आमच्या सड्या वयले जे लोकेलिटीन जे लोक रावतात ते गेल्या कितलेशेच वर्सां सोंसतात तेंच्या घरांनी कोल वयता आनी अशे तरेन ते पूण हेचे पयलीं म्हाका दिसता कोणेच प्रयत्न करूं ना की असो कितें तरी प्रकल्प हाडप डोम बांदप आनी म्हाका दिसता संकल्पान एक बरो प्रकल्प हांगासर हाडलो आनी JSW आनी आमच्या अडानी तेंचे आमी उपकारी आसात ते हांगासर तेंच्यो कंपनी व्हडल्यो कंपनी हांगा आसात आनी ताणें तो डोम बांदून कंट्रोल करपाचो प्रयत्न केला म्हणजे संकल्पाच्या यशाक थोडें तरी यश आयलां दिसता म्हाका आनी तशेंच फुडल्या यशाक ताका यश हांव येता